मडगांव जाल्ल्या अखिल भारतीय पंचायत परिशदेत कामगार फुडारी क्रिस्टोफर फोंसेका आनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या मदीं भाशणाची जुगलबंदी पळोवपाक मेळ्ळी. सरकारी कर्मचाऱ्यांक ज्यो सुविधा मेळटा त्यो सुविधा पंचायत कामगारांक मेळच्यो, तो तांचो हक्क, फोंसेका म्हणटा. जाल्यार हक्क मेळोवचो आसत जाल्यार कर्तव्य पाळात, मुख्यमंत्र्याचें उत्तर पळयात. गोगळ मडगांवां आयटकाची शाखा अखिल गोंय पंचायत कामगार संघटनेन अखिल भारतीय पंचायत कामगार फेडरेशनाची परिशद घडोवन हाडली. ही परिशद 2 दीस चलतली. ह्या परिशदेच्या उक्तावणाक मुखेल सोयरो म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हजर आशिल्लो. सुरवेक आपल्या भाशणांत कामगार फुडारी क्रिस्टोफर फोन्सेकान कामगारांच्या मुद्द्यार हात घातलो. सरकारी कर्मचाऱ्यांक जी वागणूक मेळटा ती वागणूक पंचायत कामगारांक दिवची अशी मागणी फोन्सेकान केली. From a lowly paid starvation wage, pathetic and paltry salary and service conditions, to come shoulder to shoulder, neck to neck with the salaries and allowances of government employees, such as pay scales, allowances, permanency in employment, stop to hire and fire, secure service records, seniority bonus, paid leave and medical benefits, retirement dues such as gratuity, pension and provident fund. There are, however, a few issues which remain on the list of do's and must do's, and I am sure our Honorable Chief Minister will address them squarely and firmly and positively, and he will ensure that the implementation of 7th Pay Commission, it becomes a reality for the Panchayat employees in Goa. त्या उपरांत मुख्यमंत्र्यान आपले कर्तव्य पार पाडात आनी हक्क मेळयात. देशभराच्या पंचायत कामगारांक फुडाऱ्यांनी पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांकां पत्र बरोवन आपले विचार तांच्या मुखार मांडचे अशें आवाहन मुख्यमंत्र्यान केलें. आयकात. आप लोगों की फाइट चल रही है हमें राइट्स देने के लिए. हमें हमारे राइट्स, अधिकार सभी मिलना चाहिए. मैं उसमें ऐड करूंगा कि हमारी ड्यूटीज भी उसमें आनी चाहिए, वो इम्पोर्टेंट है. डेफिनेटली आपके राइट्स के साथ हमने ड्यूटीज भी फॉलो कर दी तो डेफिनेटली राइट्स देने के लिए, हक देने के लिए कोई ना नहीं कहेगा. तो मैं वादे के साथ कहता हूं. इसीलिए कि मैं तो बताऊंगा कि आपने ऑल इंडिया पंचायत फेडरेशन करने के बाद समझो आपका हर एक स्टेट से रिप्रेजेंटेशन ऑनरेबल पीएम के पास चला गया और उसके ऊपर सोच रही, तो डेफिनेटली ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर इस सोच को आगे सोच देंगे और आपके सभी यानी केंद्र के स्तर पर प्रदेश से लेके क्या हो सकता है, इसके बारे में एक विचार कम से कम उनके मन से नीचे तक आएगा. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार.